होच बी क्रिस्त न्हय मो असो जिवा विशीं लोक खूब दुबाव काडून आनी जोणेकूल आपल्या मनात अदमास करून आसलो देखून जिवान तांकां समेस्तांक जाप दिवन म्हणलें, हांव तुमकां उदकाचें स्नान दितां खरो, पूण म्हजें जीवन बळवून एकलो येता आनी ताच्या वाणाची वादी सोडूंक हांव उपकारो ना. तोच पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान तुमकां पवित्र स्नान दितलो. तेन्ना सगळ्या लोकांन स्नान घेवन सोंपतोच आनी जेजू स्नान घेवन मागणें कोत्ता आसतना स्वर्ग उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो पारव्याचें आंग रूप घेवन ताचेर देंवून आयलो आनी स्वर्गांत हांव एक ताळो आयकूंक आयलो, तूं म्हजो व्हड अपुरबायेचो पूत, तुजेर म्हजें दादोसपण आसा. वैवा भयणानो, जेजू देवाचो पूत, जेजू देव, ताचेर बापाचें दादोसपण आसा, ताचेर आमी विस्वास दवरुया. आमच्या बावतिस्माचो उगडास करुया. घेयात उजवाड क्रिस्ताचो, आमी क्रिस्ताचो उजवाड जावया. आमकां धवी न्हेसोवन दिल्ली नितोळ निर्मळ जिवीत जेवया. आमकां 2 भाशेची तेलां वापरलेली एक 9 शिजाचें तेल गोठाय घेवया आनी क्रिस्माचें तेल पवित्र आत्मो मागुया. तेच भाशेन आमकां उदकांत स्नान दिलां, पातकाक मरुया, जेजूंत जिवो जावया.